आयज हांगा चडशे लोक जे बोल्ला, चडशे चिमलाकार जे आसा आमचे ते एसटी समाजाचे लोक आसा आमचे, आनी जे खरे नीज गोंयकार जावन आसा आनी आयज तांकां हो सरकार असो रस्त्याचेर बसयता जेन्ना आमचे गांव हे लोकांनी शेतां करून काजू करून जेन्ना निर्माण केल्ले, हे गांवान प्रोडक्शन केल्ले, हे गांवाचेर आपले जीवन केल्ले, आयज तें जीवन जे आहा ते काबार करपाक हो सरकार उठलेलो. हो सरकार हो दिल्लीकारांचो सरकार जाल्लो आसा, हो भायल्यांचो सरकार जाल्लो, हो गोंयकारांचो सरकार आयज उरोंक ना. आयज जेन्ना आतां इलेक्शन जालें, इलेक्शन येता तेन्ना दाराचेर गोंयकारांच्या येवन मतां मागप, गोंयकारांक पिशान काडप, हीच कामां ते करता आनी एवरी टायम तेच चलयलां. पूण फायनली इलेक्शन जाल्या उपरांत तेंच्या कडल्यान जी स्टेटमेंट येता ते पळोवन अशें दिसता की ह्या मनशांक निवडून जर हाडला जाल्यार कित्याक हाडला.